page 5A11. 대화 도와줘로 누가 무슨 원동이다 대화도 잡조시고 집이 누가 비좁니다 바쁘다 같며 모든 모임만 샀어 바쁘다 같며 모든 모임만 샀어 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावां भयणीनो, आमच्या क्रिस्ती धर्मान जायते गूट आसात. तांतलो एक मुखेल गूट म्हणल्यार भोव पवित्र त्रित्वेचो गूट, एक देव तेग जोण. हो गूट इतलो खोल की ताचो ताव आमी पूर्णपणी घेवंक जायना. ह्याच पासत हो गूट भावाताचे नोदरेन मानून घेवन ताचेर खोलायेन नियाळ करूंक गरज आसा. तर आयज भोव पवित्र त्रित्वेची दोबाजीक परब समोर रमतना हो गूट आमी खोलायेन नियाळूंक आनी आमी सगळ्यांनी कुरपेन मोगान आनी एकवटान जियेवंक देवाचो आदार आमकां ह्या मिसांत मागुया. आनी कडे जायत फावटी हे त्रित्वेचे हासणे आमच्या जिवितांत अणभव कडे चुकल्या. हे भोव पवित्र त्रित्वे भाशेन कडे आमी मोगान एकवटान जीव कडे चुकल्या. हे पासत देवा लागीं बोगसणे मागुया. या आनी सगल्या पातकाची दुख धरून सगलीं म्हणुया. हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट जावन बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायगती सदांच हांव वार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराच्या लागीं विनंती करात प्रार्थून मागता. सर्वदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Cha esta
आयशा संसारी महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेचे जो क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या अकोंडीत जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या शासनीक शब्दाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो बिचीत घूट मनशांक बुडापो केलोय. खरो भावार्थ तुवें आमकां उचारूंक दिलाय देखून शासनीक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायता आनी तिचे शक्तीच्या परजोळीत कोरण्यांनी तिचें एकपण ओळखून तुमकां तेगाय जाणांक त्रिएका देवाक कालतेपणीन आमी परिपाट करता. सगल्या कारजान तुमची महिमा वाखाणटा आनी ही आमची भजवण तुमकां मानो म्हूण मागता. आमचे सुम्यार ज्या पुता जेजू क्रिस्त करो देव जेसोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्परान फरमायलोलें त्या प्रमाणे आपल्या हातांनी 2 पात्री घेवन मोइजेस भोव सकाळीं दोंगरार चडलो. सर्वेस्पोर एका कुपाच्या रुपान देंवलो आनी मोइजेसाशी येवन उबो रावलो. मोइजेसान सर्वेस्पराचें नांव वाखाणलें. सर्वेस्पोर ताच्या फुड्यान गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर दोयाळ मोवाळ काळजाचो आनी सोंसणिकायेचो देव, बोळेपणाचो सागोर आनी भोव विस्वाशी. आनी मोइजेसान बेगीनच साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सर्वेस्पोरा, आतां हांव तुका मानवलो जाल्यार तूं आमच्या सांगाता राव म्हूण हांव मागतां. पोरजा खरेंच गोरवेस्त, पूण आमची खोटेपणां आनी आमची पातकां बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो सगल्यांचो जबाब जावं दी. मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. अनेकदा म्हणुया, मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासनाक. तुजें वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासनाक. तुजे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासनाक. तुज्या राजाच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासनाक. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासनाक. तूं समुद्राचो ताव घेतात आनी कुरुबीन वयर बसलाय. आमी तुजी स्तुती करता. सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका
सासणाच्या सासणाक सोंपप मान आनी वडवीक तुका सासणाच्या सासणाक अंतरलाच्या मळबार आमी तुजी स्तुती करता सोगटा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक सोंपप मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक भागिवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप भावा भयणानो कुशाल बरीत जायात सोपून जायत वचात एकामेकाक उर्बा दियात एका मनाची जायात शांतीन जियेयात आनी प्रितुमेचो आनी शांतीचो देव तुमचे सवें आसतलो पवित्र उमो दिवन एकामेकाक नमन करात सगलीं भावार्थी तुमकां नमन करतात सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुम्हा सोमेस्तां सवें आसूं देवाचें उतर हें देवाचे उडोपकार उद्गार मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जो आसा जो आसलो आनी जो येतलो त्या देवाक सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं जेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान जेजून निकोदेमाक म्हणलें देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो जो कोण ताचेर विस्वास ठेवता ताका खास्तीचें फर्मोण ना जो कोण ताचेर विस्वास ठेविना ताचेर खास्तीचें फर्मोण पडलेलें आसा कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भावंडो आज बडा दबाज्यान आमी भोव पवित्रित्वेची परब समरमता आमचो देव त्रिएक देव देव बाप देव पूत देव पवित्र आत्मो एक देव तेग जण आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ आमी त्रित्वी आमच्या जिवितांत मानून घेता आनी क्रिस्तांव कसो गरज आसा की त्रित्वी म्हजें सवें जियेता हें सत आमच्या जिवितांत ओळखून घेवंक गरज आसा अशेंच घडटा हूंय एक बापूय ताका हूंय धूव आसली ल्हानशी कामाचो बायज वेचे आदीं
हे धुयेचे अड्ड्याचो उमाव घेता खंय आनी वेता कामाक. कामाचो आयल्या उपरांत परतून हे अड्ड्याचो उमाव घेता आनी ताजें सदांचेंच कशें जाल्ली सोय. आनी हें पळोवन ताची बायल म्हणटा, तूं कामाक वेचे आदीं ह्या भुरग्याच्या अड्ड्याचो उमाव घेता, आयल्या उपरांत घेता, तें कितें तर कित्याक तूं करताय. आनी तेन्ना तो म्हणटा, बापूय घरकार आपल्या घरकान्नीक म्हणटा, हांव उमाव घेता ह्या भुरग्यांत भोव पवित्रित्वी शियेता. मोगाचे बाब म्हणून आमी सत मानता की त्रित्वी आमचे भितर जियेता आनी सत मानूंक गरज. भावार्थाचें सत एक कूट आमी सत मानता, पूण आमच्या ह्या गिन्यानान आमच्यान आटापूंक जायना आनी हाका लागून मिस्तेर म्हणटा, मिस्ट्री, बिकॉज सायन्स कॅनॉट एक्सप्लेन द मिस्ट्री. जे सायन्स समजून दिवंक शकना मिस्तेर. जायते सोदतात तशें समजून घेवंक प्रयत्न करतात तत्वगिन्यानी देवशास्त्र जावं व्हडले व्हडले. आनी बायग्योत आगोस्तिनूय खंय हे त्रित्वेचो गोठ खंय तो नियाड करूंक दोऱ्याचे वेळेर खंय तो वेता. नियाड कोत्ता कोत्ता भुरगो खंय ताका मेळटा आनी तो खंय धाकलो फोंड काडटालो, दोऱ्याचें उदक घेवन त्या कोंडांत थंय तो घालतालो. जेन्ना बागीन आगोस्तीन विचारता, तूं कितें करता? आनी तो भुरगो म्हणटा खंय, हांव हे आख्खे दोयऱ्याचें उदक ह्या धाकल्या कोंडगुल्यांत घालता आनी दोयऱ्या सुकयता. आनी बागीन आगोस्तीन म्हणटा, तूं पिसो जाला. आनी तो म्हणटा भुरगो, तूं पिसो जाला. येदो त्रित्वीचो घूट तुज्या इल्ल्या गिन्यानान आटापूंक जाता? वय मोगाचे बाब म्हणतो, आमच्या गिन्यानान तो आटापूंक जायना आनी हाकाच लागून आमी सत मानता. वी कीप असायड द सायन्स एंड बिलीव द सायन्स बावज बिफोर द मिस्ट्री. आमी आमच्या गिन्यान कुशान धरून मानून घेवंक आसा बाबा, वय त्रित्वी एक गूट तो आमच्या गिन्यानान आटापूंक जायना. जाल्यार मोगाचे बाब म्हणतो, ही त्रित्वी आमच्या जिवितान सदांच जियेता. पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा, उत्पत्तीच्या पुस्तकान देव मनशाक रोजच्या आदी म्हणटा, आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया, आमच्या सारक्याचो. थंयसर मेळना म्हज्या सारको, आमच्या कोण ती? देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मा. जेन्ना जेजू पवित्र स्नान घेता जॉर्दान न्हंयेंत, थंयसरूय त्रित्वी आमकां दिश्टी पडटा, देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मा. त्रित्वी मोगाच्या बाब म्हणतो आमच्या जिवितांत आसा. वेगवेगळो भाव त्रित्वेचो. देव बाप रचणार, देव पूत सोडवणार, देव पवित्र आत्मा पवित्र करणार. गॉड द फादर द क्रिएटर, गॉड द सन द रिडीमर एंड गॉड द होली स्पिरीट इज अ सॅंक्टिफायर. हें जावन आसा विशेश गूण दोन एका जणाचे. आनी हें सोडवणीच्या इतिहासान आमी पळयता, देव बाप खरेंच रचणार. देवाक रचणेचें निसणटण नाका, देव घडपी. दुसऱ्या उतरांनी देव पदवेदार, ताचेच पदवेन ताणें संवसार रचलो. जाल्यार देवाक नाका हे रचणेचें निसणटण केल्लें. पयल्या बातून आमकां पळयता, देव पदवेदार, देवाचेच गूण आमकां मेळटात. सर्वेस्वर, दयाळ, मोवाळ, काळजाचो, सोंसणीकायेचो, भलेपणाचो सागोर. आनी फुडें आमकां मेळटा, म्हजे बिजनोती कोत्ता देवा कडेन, आमचें खोटेपणां आनी आमची पातकां बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. देव पदवेदार करो, देवान रचला संवसार, पूण देव मनशाचेर जबरदस्ती करिना, पूण देव मनशा सगळें तारण वो दया करता. जाल्यार हेंच तारण आमी पळयता, मनशाक कुडाक पावचे खातीर देव बाप आपल्या पुताक, देव पुताक सोडवणाराक ह्या संवसारांत धाडटा मनशाची सोडवण करूंक. हेंच कितें आमकां शुभ वर्तमानान मेळटा. जेजू दिकोन म्हणटा, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरें संवसाराचें कास्तीचें फर्मण मार्ग न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो.
देव बाप घडणार रोचणार मोडपी न्हय आनी हाका लागल्यास पुताक धाडून तो मनशा कुडाक तारोन दिवशे करता. देव पवित्र आत्मो आसा घोड करणार बळ दिनार पवित्र करणार हें आमी पळयता शिसाच्या जिवितांत जेन्ना जेजू स्वर्गार वेलो त्या उपरांत शिसांनी शीस दारां बंद करून आसले भियेल्ले पूण जेन्ना पवित्र आत्मा येता ते आनी भियेना काळजार जाता घट जाता आनी ते जेजूक भरघट करता. हे विशेश गूण ते एक जावन एकूच देव कसलेंच अंतर ना एक सारको तांचो एकवट देव बापाचो देव पुताचो देव पवित्र आत्म्याचो. युनिटी इन ट्रिनिटी ओ ट्रिनिटी इन युनिटी. एकवटान ही त्रित्वी जियेता एकवटान त्रित्वी रावता. मुखाचे बाबंड हे त्रित्वेचे गूण आमी पळयल्या आनी हे त्रित्वेचे गूण हे त्रित्वी आमचेय सोबें आसूं म्हूण बागेंत पावलो आमकां पळयता दुसऱ्या वाचपान आवडटा. सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा हो देव आमकां कृपा दिवं. देवाचो मोग आमचे सोबें आसूं. कसलो मोग? त्यागीक मोग सोंसणिकायचो मोग आमचे सोबें आसूं. कित्याक? दुसऱ्यांक मोगान वेगोवंक. पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमा समेस्तां सोबें आसूं. एकवट आसूं आमचे हेंच बागेंत पावलुचें एक मागणें कशें आमी पळयता. आनी सुरवातीच्या सुरवातेकूच हेच नोमान करून हांवें म्हणलां सुम्या दिसाची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबें आसूं. त्रित्वी मोगाच्या बाबंडो आमच्या जिवितांत ट्रिनिटी इन आवर लायफ आमी पळयता. त्रित्वी साक्रामेंतांत आसा. त्रित्वी खासगी जिवितांत मागणें करतना आमी मागता उलो. आमकां बावतीन दिल्लो त्रित्वेच्या नांवान यादनेक त्रित्वेच्या नांवान आजोळ्याचें नांव घेवन भाव दिता म्हणटा हांव तुका बातजात दितां बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. ही त्रित्वी आनी हे त्रित्वेचें नांव होच यादनेक कुमसरा वरवीं पातकां बक्षिता हांव तुजी पातकां बक्षिता बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. म्हणटच त्रित्वी आमी पळयता ह्या साक्रामेंतांत आसा. त्रित्वेच्याच नांवान हे आमकां मेळटात. त्रित्वी आमच्या जिवितांत आसा. ते भायर आमच्या खासगी जिवितांत आमी पळयता मागणें करचे आदी आमी त्रित्वेचेंच नांव घेवन सुरू करता मागणें. ज्या शेवट दितना ते त्रित्वेक दिनवासून मागणें करता. सुरवात करतना बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची. शेवट करतना महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी पळयता त्रित्वी आमच्या जिवितांत. जाल्यार खासगी जिवितांत आमी पळयता त्रित्वी आशिर्वाद आमी त्रित्वेचो मागता. आमी जाणटी जायतीं आमी पळयता जेवणा बशी घेना ती अशें कोत्ताय. कितें? त्रित्वेचो आशिर्वाद जेवणाचेर मागता. हे भाशेन त्रित्वी आमी पळयता आमच्या जिवितांत आसा. त्रित्वी एकवटान जियेता. त्रित्वी सांगातान आपलो पाव दिता कसलेंच अंतर करिना. जाल्यार मोगाचे बाबंडो हे त्रित्वेचे गूण हे त्रित्वेचें जिवीत आमच्या कुटुंबीक जिवितांत आसूंक गरज. आनी कसलें जिवीत? एकवट द युनिटी इन आवर फॅमिली. आमच्या कुटुंबान कसलेंच अंतर करिनासतना ही त्रित्वेची देख घेवन कुटुंबान एकवटान जिवंक ही त्रित्वी आमकां उलो करता. आमकां समजना त्रित्वी कितें तें पूण आमी सत मानता त्रित्वी आसा म्हूण. आमच्या ज्ञानान आटापूक जायना पूण आमी सत मानता वय त्रित्वी आसा. जेन्ना आमी सत मानता म्हणटा आमी हे त्रित्वेचें नांव उलयता. त्रित्वी देव बाप सोर पोदेदार पवित्र आत्मो देवपूत आमचे पासून मेला. हे त्रित्वेचेर आमी सत मानता म्हणून आमी हें सत मानूंक जाय. पूण आमच्या मनांत साबार प्रस्न येतले. ह्या आधुनीक काळार हांव शिकलेलो म्हणून म्हाका जाय ते प्रस्न येतले ह्याच स्वता विशीं ह्याच मिस्तेरा वा गुटा विशीं. स्टील वी हॅव टू बाव डावन बिफोर द ट्रिनिटी. वी हॅव टू कीप एसायड द सायन्स. आमचें गिन्यान कुशीन धरून वय त्रित्वी आसा हांव सत मानता हें व्हड करून घेवंक गरज आसा. जाल्यार मोगाच्या बाबंडो आमच्या कुटुंबांत त्रित्वेचे गूण गरजेचे. देव बाप
रोचणार आमी घडये रोचूंक ना पूण रोचलेल्यो वस्तू सांबाळूंक हे भाशेन देव बापाच्या कार्यांत मिसळ जावंक गरज आसा सृश्टीची राखण करूंक गरज आसा जाल्यार कुटुंबान कशें वाड्या समाजान कशें आमी देव पुताचें कार्य कशें सोडवण्याचें कार्य फुडें व्हरूंक जाता चड चुकता ताका निठायर हाडूंक देव बापाचे वेंगेंत हाडूंक वावरूंक गरज जाल्यार देव पवित्र आत्मो पवित्र करना द सँक्टिफायर मेळटल्यो संजय घेवन आमच्या जिवितांत हें पवित्रपण जोडून घेवंक आनी दुसऱ्यांकूय आमच्या कुटुंबांत वाड्या समाजांत हें पवित्रपण जोडून घेवंक मेळटल्यो संद्यो आपणाक आदार दिवंक गरज आसा जाल्यार मोगाचे बाबंडो कसले हांव वावर करतां ते तितवेक सांगातान घेवया म्हणून बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची कसलो भाव सोंपलो बरे भाशेन हे त्रित्वेक दिनवासया म्हणून महिमावपाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक त्रित्वी आमच्या जिवितांत घरांत लावन भायर सरता मोटरसायकल जावं गाडयांनी हे त्रित्वेक उलो मारया ही त्रित्वी आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक घरा सुरक्षीत पावलो हे त्रित्वेक दिनवासूया म्हणून महिमावपाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जाल्यार मोगाचे बाब म्हणदो आमी भुरग्यांक त्रित्वेच्या नांवान बेसांव दितात मिसाचे भेटेन यादनीक त्रित्वेच्या नांवान आमकां बेसांव दिवन धाडटात जाल्यार 2 दिसाक आमी आवय बापायनी आमच्या भुरग्यांक हे त्रित्वेच्या नांवान बेसांव दिवंक गरज आमी दिता शाबासकी स्टेज कोत्ताय ताचो अर्थ कितें त्रित्वेच्या नांवान देव बाबाच्या नांवान देव पुताच्या नांवान देव पवित्राच्या नांवान हांव आशिर्वाद दितां बेश्टें फोकाडणी तें इट्स अ सिरियस ब्लेसींग आमी म्हणटच बरे भाशेन हे भुरग्यांक बेसांव दिवंक गरज भाशेन त्रित्वी ह्या भुरग्याच्या जिवितांत ओणपण घेवं जाल्यार मोगाचे बाब म्हणटो त्रित्वी आमच्या जिवितांत जियेता हें सत ओळखून घेवया हे त्रित्वेचे गूण दयाळ मोवाळ गूण आमच्या जिवितांत अणभवया जाल्यार हे त्रित्वे सारके विशेश गूण तारण दिवपाचें पवित्रपण जोडून घेवपाचें रोचणेच्या वावरान मिसळ जावपाचें कार्य आमकांय फुडें व्हरूंक ही त्रित्वी आमकां कृपा दिवं बळ दिवं म्हूण मागुया आमचे पवित्र सभेंत 12 स्वता आसात आमच्या गिन्यानान ती आटापूंक जायना पण दर आयताराक गरजेचे समयार आमी सत मानता हे त्रित्वेचेर तर ह्या वेळार हीच सतां भावार्थान सगळीं उच्चारण म्हणया सत मानता देवा सोर स्वर्गार आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमच्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो आंकुवार मरेताय जल्मलो पोंच पिलाताक ताणें खूस सुसले ताका उत्साह चडलो तो मेलो आनी ताका लिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोर आदल्या बापाच्या उजव्यान तुय तां जिव्यान मेल्यांतले मनसुबी करून येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकचार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन हे वेळार थोड्यो आमच्यो गरजो त्याच बापा मुखार भावार्थान आनी काल्तिकायेन घालुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आमच्या धर्माचे गूट कोलायेन नियाळूंक आनी समजता ते भाशेन पोरजेक तांची शिकवण दिवंक वावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी
आपल्या हातांत घातलेली जबाबदारी पाळतना कसलोच वेगळोचार करिनासतना सगल्यांची एकसारकी मोगान उर्बेन आनी जबाबदारेन सेवा करूंक तांकां केरीत करपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जायत्या गोराब्यांनी ल्हान ल्हान वस्तूक लागून जोगडीं किजिलां जावन रोगताची भाव भयणां लेगून एकामेकाक वळखो नासलोले पुरी जियेतात. असल्या कुटुंबांतले सगळें वायट काडून उडोवन दर एका कुटुंबांत देवाचो मोग एकवट आनी कृपा वसूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमी सगळ्यांनी एका देवाची कोल वळोवक घेवन एकामेका सोबें मोगान एकवटान आनी कृपेन जियेवंक आमकां खेरीत मजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. मोगळा बापा, काल तिका बातां केल्ली तुजी भुरग्यांची मागणी दळें आयकून घे आनी आख्या संवसाराक आमच्या भारताक आमच्या गोंयांक कोविड-19 पिड्येंतली निवार म्हूण आनी पिडा सोंसतल्यांक पिकोणी फाव कर म्हूण तुजे लागीं मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. भेटणेच्या वेळार कितक्यो वया C35 पेज 43 C35. तुझेण्याक फावो जालो तुमी आमकां दिलो. मुच्याच्या वावरान केलो भेटयता तुका उलो. वागाणी तुका बापा दी आमकां जिवा उडो. वागाणी तुका बापा दी आमकां जिवा उडो. वागाणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक पिवो. वागाणी तुका बापा दी आमकां आत्मीक पिवो. म्हज्या बाबणें आमचें बलिदान सर्वदा देवपाक मात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा पवित्र रित्वेच्या मानाक फावो तसली भेटवणी करूंक आमचेच म्हणलोलें कांयच ना, पूण तुवें आमच्या हातांनी घाल्या ती देणी हे वेदीचेर आमी दवरता आनी ताचे बराबर आमकांच आमी तुका भोपून दिता. पवित्र आत्म्या उदेशी सोर देणी बदल आनी अशें जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदानांत पवित्र रित्वेचे मोहिमेक आमची संपूर्ण वाकाणणी तुजे मुखार सोडून दी. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदेदारान सासनाचे देवा सर्व काडया सर्त आमी तुका दिन वासूंक पावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बराबर तूं एकूच देव एकलोच सर्वेस्पर पूण तुमी एकूच देव आसता एकूच जण न्हय बगर एकाच देव सोयंबाचे ते एक जण. तुवें उगडापो करून दाखयलेलो हो तुजे मोहिमेचो गूट आमी तीर भावार्थान सत मानता आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलेली महिमा कालते म्हणून वळखता. कोरियान सासनाच्या देवा एक एकल्या जणाचो विशेष गूण आनी तेगायचे एकूच सैम आनी सोम सारकी महिमा बंदून तुका आमी पोरिपार करतात. हीच महिमा वाखाणून देवदूत आनी सोर्गीचे दरबार एकाच ताळ्यान तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Dolbaraco, Sorvespor tu, povir, povir, povir. Dolbaraco, Sorvespor tu, Sorgani samsar bolya, tuja voi nova. O sorgi, o sorgi, duka soy soy. Sorvesporaci navieta, eta dagaso. O sorgi, duka soy soy. बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसून वेच्या आनी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जाता ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणे कोराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या बुडासाक करात. भावार्थाचो परगोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন যারা, Gesù নফিয়ানে দলো. Gesù melo, Gesù জীবন যারা, Gesù নফিয়ানে দলো. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापा,
आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू तांय पवित्र आत्म्याचे एकपण सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. भोव पवित्र त्रित्वी आमचे सगळ्यांची येता जाल्यार त्रित्वेचे गूण मोगाचे एकवटान जियोवपाचे गूण आमच्या जिवितांत कसोय म्हूण बापा लागीं मागया. सगळीं बाराबर जेजून सगळे मागणे म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोरीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतेन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सुद्दां घाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काटा ती. शिळेच्या जेवणाक आयल्यान ती सगळी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना, तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमिनाच्या वेळार कितकी येवया D35 पेज 66 D35. पाचवीचा तुझी चोरवना तुय म्हाका विसरून दिता. तुका सोरी पावयता, तुका सोरी पावयता. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें जाला. परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें जाला.
जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान मिसान वांटो घेतात तांकां हे ओत्मीक कुमेन्यावाचे आक्ताचे मागणी. ओत्मीक कुमेन्यावाचो आक्त. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच हांव तुका एकवटां. तुजे सरशिलो कोट सोडूंक कधीच म्हाका निर्म नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदार देवा आमच्या बापा, ह्या दोबाजीक पोरवे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमच्या त्रिएका देवाक भावार्थान पोरनिपात करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान ओदीक ओदीक आमकां भोर आनी तुमच्या मोगान आम्हा समेस्तांक संपूर्णायेन एक कर. हे परी ह्या संवसारान भावार्थान चलतना आनी शेकी स्वर्गार तुमकां रूप रूप पळयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्र रित्वेची निरंतरी दिनवासणी आनी वाकाणी जावं म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुरबेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सर्वदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचें गीत घेवया E13 पेज 85. E13. वाकानी देवा बापा, वाकानी ताच्या पुता, वाकानी पवित्र आत्म्या, रोसनारा मोहिमा आर्का, आपणायली ताची भुरगीं वाकाणूक ताका